बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भूमुगाच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तान कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज नोव्हेंबर महिन्याची 14 तारीख. आम्ही कर्मेलीत आमच्या वर्दींतल्या सर्व संता भक्तांचो आज उडास काडटा. कशें नोव्हेंबराच्या 1 तारखेर सगळी इगर्ज माता सकट सांता भक्तांचो उगडास काडी लागले गे, तशेंच आमी आज कर्मेलीत आमच्या वर्दींतल्या सर्व संता भक्तांचो उडास काडून फेस्त करता. तशेंच आज वर्ल्ड डायबिटीस डे. मस्त जाणां डायबिटीसान कश्ट आज ह्या पिडेचो दीस. सांगताच भारतांत सर्व भुरग्यांचो दीस, चिल्ड्रन्स डे. तर आता आमचो नियाळ आमी वांजेलाचेर मुखारून वरया. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 17 वळी 20 आनी 30 आनी 7 पर्यंत. जेजू आपल्याशी सांग म्हणालो, जशें नोयेच्या काळार घडलें तशें मनशापूत येवच्या काळारय घडतलें. नोये तारवार वेसो दीस पर्यंत लोक खावन पिवन आसलो, लग्न कर्ण घेतालो आनी दितालो, आनी बुडत गोलायलो आनी सगळी नाश जाली. तशेंच घडलें लोताच्याय काळार. लोक खावन पिवन वेपार करून शेतां लावन आनी घरां बांदूनच आसलो. पूण लोत सोदोमातावन भायर सरून गेल्ल्या दिसाच मळबारतावन उज्याचो आनी गंधकाचो पावस वतलो आनी सगळी नाश जाली. हेच परी घडतलें मनशापूत प्रत्यक्ष जातलो त्या दिसा. त्या दिसा घराच्या पाक्यार आसा तो घरा भितर आसलेलें आपले बोदी काडूंक म्हूण सकला देवना जावं. तशेंच शेतान आसा तोय आपल्या घरा पाटी वसना जावं. लोताचे स्त्रियेक कितें घडलें तें उगडास करा. जो कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायतलो, आनी जो कोण तो होगडायता तो शाबीत उरयतलो. हांव तुमकां सांगता, हे राती एकाच हांतुळणार दोग न्हिदोन आसतले, पूण दोगां मदल्या एकल्याक व्हरतले आनी एकल्याक सोडतले. खंय सोमया म्हणून शिसांनी ताका विचारलें. जेजून तांकां म्हळें, जंय मोडें पडलां थंय गीद जमो जातलें. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भोवनी बडिनो, बायबल प्रत्येक जावन अंत्य काळा विशयंत उलयत आसतना गडगड्या विशयंत बारी अप्रूप उलयता. सांगले बरी हो विशय एक पयलें सांगता. पळया, आमी देवस्तुतेच्या वर्साच्या 11च्या दिसांनी आसा. नोव्हेंबराची 30 तारीख आदवेंताचो पयलो आयतार, आनी थंयसर आमच्या देवस्तुतेचें वर्स आखेर जाता. नोवें लिटर्जिकल इयर देवस्तुतेचें वर्स सुरू जाता. सो ह्या वर्साच्या देवस्तुतेच्या वर्साच्या 11च्या दिसांनी आमी आसतना वांजेली संवसाराच्या अंतकाळा विशयंत उलयता. तें तुमी मोतीन दवरीचें. काल तावन असली वाचपां सुरू जाल्यांत. सो आनी हर एक फावटी हांव सांगूंक वचना, तें तुमच्या बॅकग्रावंडार आसूं. आतां हांगासर जेजू ह्या संवसाराच्या अंतकाळा विशयंत उलयत आसतना तो थंय मोवाळ उतरां उलयना. थंय कविता रुपार तो शिकोवन दिना वा सांकेतीक रितीन उलयना. बदलाक तो डिरेक्ट जावन उलयता, प्रावाद्या रितीन उलयता आनी बारी अर्जन्सी आसचे बरी उलयता. ही इज अर्जंट, डिरेक्ट अँड प्रॉफिटिक. तो आमकां
संसार केदळा आखेर जाता म्हणून लेखपाक घालूंक स्पेक्युलेट करूंक चिंतूंक अवकाश दिना, बदलाक तो आमकां आमची काळजां तयार करूंक आपयता. सवाल कितें म्हळ्यार संसार केदळा अंत जाता वा जेजूचें येणें दुसरें येणें केदळा जाता तें गरजेचें न्ही. तो येता आसतना ताका स्विकार करूंक कोण तयार आसतलो? हांव तयार आसांगी? हें सवाल. संसार केदळा आखेर जाता म्हणचे गरजेचें न्ही. बगार जेजू दुसरे पावटी येताना ताका स्विकार करूंक हांव तयार आसांगी. ह्या एका पाठतळार आयचे वाचप वांजेल आमी समजूंक प्रयत्न करया. आतां जेजू हांगासर सुरवेर सांगता पळया, जशें नोयेच्या काळार घडलें तशें मनशापूत येवच्या काळारी घडतलें. नोयेच्या काळार कितें घडलें? नोये तारवांत वेसो दीस पर्यंत लोक खावन पियेवन आसलो, लग्न करून घेतालो आनी दितालो. बुडतुगोल आयलो आनी सगळीं नास जालीं. आतां हांगा पळया, जेजू हांगासर तांच्या पातका विशयींत उलयतना वा थंयसर आसलेल्या अनैतिकते विशयीं जावं दी, वा माराफारा विशयीं जावं दी, वा भ्रष्टाचारा विशयीं जावं दी, वायलन्स, करप्शन हाचे विशयीं खंयचेय उलयना. बदलाक तो तांचे नॉर्मल जिविता विशयींत उलयता. पळया, लोक खावन आसलो, पियोन आसलो, लग्न करून घेतालो, दितालो, बिल्डिंगा बांदतालो, प्लॅन करतालो, विकतालो, अशें. आतां तांणी करच्या कामांनी कांय प्रॉब्लेम आसले म्हूण न्ही. बदलाक प्रॉब्लेम आसले म्हळ्यार इंडिफरन्स म्हूण. इंडिफरन्स म्हळ्यार कालें ते तांच्या दिसपडत्या कामांनी इतले बुडोवन गेल्ले की ते आत्मीक रितीन मोने जाल्ले, आत्मीक रितीन नांब जाल्ले. नांब म्हळ्यार तुमकां कळीत आसा, थोडे फावटी पांयांत सेन्सेशनन्स आसना, वा कुडीच्या एका खंयच्याय भागांत सेन्सेशनन्स आसना न्ही, ते वेळा आमी नांब जाला म्हणटात. आतां आर मारिल्ल्यांक, स्ट्रोक जाल्ल्यांक तांच्या कुडीच्या खंयच्या एका भागांत थंयसर कांय जीवूच आसना. तशें नोयेच्या काळाचो लोक सक्कड कामां करतालो आनी त्या कामांनीच बुडोवन गेल्लो आनी तांचो आत्मो दाड्ड जाल्लो. भोवन न्ही बडिनो, वय आमचो आतांचो संवसार डिस्ट्रॅक्शनांत बुडोवन गेला. डिस्ट्रॅक्शन म्हळ्यार स्क्रॉल करचें, स्वायप करचें, रिपीट करचें, हातूनच बुडोवन गेला. आमी सकाळीं उठ्ठा, काम करता, जेवता, रिलॅक्स करता, न्हिदता, आनी कितें आमी जियेते आसा हें आमी विसरून चडटा. नोयेच्या काळार बुडतुगोल आयलो म्हूण जेजून म्हळें. तें केवल उदकाचो बुडतुगोल न्ही, तो वळचो लोक आत्मीक न्हिदेंत बुडोवन गेल्लो. आमी म्हणटा कळ्ळें, म्हाका न्हिदेंत जीव ना, हांव न्हिदेंत बुडोवन गेलां. तशें नोयेच्या काळार केवल उदकांत बुडोवन गेल्लो न्ही, बदलाक आत्मीक न्हिदेंत बुडोवन गेल्लो. भोवन न्ही बडिनो, हांगासर आसा वॉर्निंग. बीइंग बिझी इज नॉट द सेम एज बीइंग रेडी. पळय, दोन संगती आमच्या मोतीन उडास दवरची आमी. एक बिझी आसचें आनी एक रेडी आसचें. एक्टिविटी इज नॉट स्पिरिच्युअलिटी, मोशन इज नॉट मिशन. आमी जायत्या कामांनी मेतेर आसा, आमी तें करता हें करता म्हणलेंच आमी आत्मीक रितीन जीव आसा म्हूण अर्थ न्ही. आमी हेने तेने भोंवता म्हणलेंच आमी मिसावांत मग्न आसा म्हूण अर्थ न्ही. भोवन न्ही बडिनो, आमी जायतीं कामां करूंक पुरो, पूण तितल्याच मापान आमी आत्मीक रितीन न्हिदेंत आसूंक साध्य आसा. आमचे कॅलेंडर फुल्ल आसा जावंक पुरो, थंय वचोंक आसा, हांगा वचोंक आसा, तें करूंक आसा, हें करूंक आसा, पूण आमचो आत्मो खाली आसूंक साध्य आसा. आमी जिवितांत जायते सक्सेस जोडूंक पुरो,
पूण सर्गाक आमी जोडूंक शकना जाल्यार नोयेन एक आर्क बांदलें. नोयेन एक आर्क बांदलें. उरल्यांनी कितें बांदलें? उरल्यांनी स्वप्नां बांदलीं. तें करिजे हें करिजे म्हणून एकलो वांचलो. कोण वांचलो? आर्क बांदलो. आनी उरले सक्कड नास जावन गेले. उरले सक्कड नास जावन गेले. उपरांत जेजू म्हणटा पळया, तशेंच घडलें लोताच्याय काळार. लोक खावन पिवन वेपार करून शेतां लावन आनी घरां बांदूनच आसलो. पूण लोत सोदोमातावन भायर गेल्ल्या दिसाच मळबारतावन उज्याचो आनी गंधकाचो पावस वतलो आनी सगळीं नास जालीं. भोवन आनी भयणीनो, सोदोमाच्या लोकांचें पातक म्हळ्यार अनैतीक जिवीत न्ही, सेक्शुअल इमोरॅलिटी मात्र न्ही, आनी कितें? नॉर्मलायझेशन ऑफ सीन. नॉर्मलायझेशन ऑफ सीन म्हळ्यार कालें. नॉर्मल म्हळ्यार कळीत आसा, सादें सामान्य. सो तांचें पातक कितें म्हळ्यार पातक ओके म्हणून तांचें तें आसलें चिंता. तांचें तें जायतीं हेर पातकां आसलीं. रेबेलियन आसलें, विरोधपण आसलें, जिणी बदलूंक ती तयार नासली. आनी एका रितीचो अहंकार तांचे ते आसलो की, आनी ते म्हणटाले की आमकां देवाची गरज ना. आनी हें सदांचें जाल्लें आनी चलता हें तांचें जिवीत. हें ओके. पातक केल्यारय तांकां पातक म्हणून भोगनातलें. ताका म्हणटात नॉर्मलायझेशन ऑफ सीन. भोवन आनी भयणीनो, आमचें तें पळया टेक्नॉलॉजिकल अहंकार आसा. आमी टेक्नॉलॉजीन तें केलां हें केलां म्हणून एका रितीच्या अहंकारान आमी भरल्या. देवाकच साज आमी सवाल करते आसा. आमचें तें नैतीक कन्फ्युजन आसा, मॉरल कन्फ्युजन, स्पिरिच्युअल एपथी आसा. आनी पवित्रपण नेगारचें, पवित्रपण नकलां करचें तसलें एक संस्कृती आसा. आनी जें कितें आमच्या कुडीक कुशलाय दिता, मोतीक संतोष दिता, तें आमी आज सेलिब्रेट करते आसा. त्या देखून आज जेजूचो उलो त्याच रितीन आमकांय आसा. लोटू ह्या एका पनिशमेंटांतल्यान शिक्षेंतल्यान बाचाव जालो न्ही. तो एकलो परफेक्ट मनीस म्हणून बदलाक तो असल्या एका वायट संस्कृतेक चिटकोन रावंक तयार नासलो. Lot escaped not because he was perfect, but because he refused to stay attached to a corrupt culture. पळय सगळें सोदोम शेर नास जालें, पूण लोत उरलो. तेंचो जेजू हांगा म्हणटा पळया, लोत सोदोमातावन भायर गेल्ल्या दिसाच मळबारतावन उज्याचो आनी गंधकाचो पावस वतलो. तर तो भाग्यवान म्हणून थंयसर ताका बाचावी मेळलेली न्ही. बदलाक ह्या पातकी संस्कृतेक ताका ओग्गून रावंक नाका आसलें, चिटकून रावंक नाका आसलें. केन्ना ताणें डिसायड केलें ना हांव हें पातक सांडटा, म्हाका ही जिणी नाका, त्या दीस तो बचाव जालो. त्या देखून जेजू आज लोताच्या बायलेचो उडास काडूंक आमकां आपयता. कित्या खातीर? ती फाटींग उरली. ती फाटींग उरली न्ही एक्सिडेंटान. एक्सिडेंटान म्हळ्यार ती कांय कळीत नासतना फाटींग उरली न्ही. बदलाक तिचें काळीज आनीक खंय आसलें? सोदोमाचेर आसलें. त्या देखून ती फाटींग उरली. तिणें शेर सांडल्लें वय लोटा ओट्टूक ती त्या सोदोम शहरांतल्यान भायर आयिल्ली वय. पूण तिच्या काळजांत आनीक कोण आसलें? तें शेरच आसलें, सोदोमूच आसलें. त्या देखून म्हाका भोवन आनी भयणीनो, ती एका रितीन आत्मीक दळदीरपणाचे संकेत जाता. एकलो कुमसार जाता, पूण ताचें काळीज आनीक पातकाचेर आसा. A believer who walked out physically but never walked out spiritually. कुडीन तें भायर आयिल्लें, पूण आत्मो ताचें मन काळीज सोदोमातयेंत आसलें. त्या देखून मिठाचो खांबो जालें. भोवन आनी भयणीनो, आज आमकांच आमी प्रामाणीकपणान विचारूंक जाय, आज म्हजें काळीज खंय आसा? संवसारांत आसा वा देवाचेर एंकर जाल्लें आसा?
कितें म्हळ्यार जे कितें आमी चड मोग करता पळय तें आमचें फुडार रुपीत करता. वॉट यू लव मोस्ट विल डिसायड युअर डेस्टिनी. जर आमी संवसाराचो चड मोग करता आमचें डेस्टिनेशन थंयच आसतलें. जर आमी देवाचो चड मोग करता तेन्ना आमचें डेस्टिनेशन देवा थंय आसतलें. आमी आमकांच सवाल करूंक फावो. पळया ह्या वाचपाच्या आख्रेचो विशय. ते राती एकच हांतुळणार दोगुनी दोन आसतले. दोगां मदल्या एकल्याक व्हरतले आनी एकल्याक सोडतले. Two will be in one bed. One will be taken, the other left. हे निजाकी शॉकिंग न्यूज. एकच घर, एकच काम, एकच कुटुंब, एकच परिसर, पूण दुसरे दुसरे डेस्टिनी. कित्या देव ग्रुपांत आमकां जड्ज करिना, बदलाक तो आमची काळजां जड्ज करता. काळजां म्हळ्यार इंडिविज्युअल जजमेंट. म्हजें काळीज, तुजें काळीज, आमचें काळीज तो जड्ज करना. भंय मुगाळ भोवून न्ही बडिनो, त्या अकरेच्या दिसा संवसार आखेर जाताना वा म्हजो संवसार आखेर जाता म्हळ्यार म्हज्या मरणाच्या दिसा सेपरेशन न्हय बऱ्या आनी वायट कुटुंबां मदें. बदलाक जे कोणें आपणाचें काळीज देवाक समर्पिलां आनी जे कोणें आपणाचें काळीज ताकाच समर्पिलां. सरेंडर्ड हार्ट्स आनी सेल्फ सेंटर्ड हार्ट्स. हरियकोत्मो देवा मुखार रावतलो. तुज्या बायलेन तुका सलवार करूंक जायना, तुज्या भुरग्यांनी तुका सलवार करूंक जायना, तुज्या समुदायान तुका सलवार करूंक जायना, तुज्या याजकाकी सलवार करूंक जायना. खाली जेजून मात्र सलवार करूंक साध्य. त्या देखून मुगाळ भोवून निबडिनो हो वांचेल बिया विशयी न्हय, आमकां बेस्टावंक न्हय, बदलाक अर्जन्सी म्हळ्यार आमी जिणी बदलूंचो गरज आसा. पळय डॉक्टर लागीं गेल्ल्या वेळार डॉक्टर म्हणटा इमिडिएट ऑपरेशन जाय, ना जाल्यार हें स्प्रेड जावंचे चान्स आसा, हें एपेंडिक्स बस्ट जावंचे चान्स आसा, वा गर्भांत आसचे भुरगे मरचार आसा. इमिडिएट ऑपरेशन जाय, अर्जन्सी. वेळ ना, तशी निशून पडोंक ना. तशेंच हांगासर आत्मीक अर्जन्सी आसा. तर आज जेजू येता जाल्यार तुजें काळीज जेजूक कशें पडोवंक मेळटलें? भावार्थान वा भियान, विधेयपणान वा निबांदिवन, ताकाच सरेंडर केल्लें काळीज वा तुकाच तुजें काळीज उरोवंक जाय? विश्वासान जाय वा आनीकी संगतीक चिडकल्लें जाय? जो कोण आपणाचो जीव वाचोवंक सोदता तो होगडायता. जो कोण आपणाचो जीव होगडायता तो जीव ताका मेळटा. Only what you surrender to God will remain forever. Everything else fades away. जे कितें देवाक तो सरेंडर करताय तें उरता. उरलें सक्कड माजवून वेता, मायाक जावन वेता. भोवून निबडिनो, हें एंडींग पळय, आयच्या वाचपाचें एंडींग. जंय मोडें पडलां थंय गीत जमो जातलें. वेर द कॉप्सीस देर द वाल्चर्स गॅदर. हें बारी एक विशेश म्हूण दिसता, पूण हातून एक वॉर्निंग आसा. कळ्ळें? खंयसर मेल्लें आसा थंयसर गीत आसतात. जेजू कितें सांगूंक सोदता? वेर स्पिरिच्युअल डेथ इज प्रेजेंट, जजमेंट इज अनएवॉयडेबल. म्हळ्यार केन्ना आत्मीक मरण आसा थंयसर देवाचें जजमेंट आसाच, तें चुकोवंक जायना. कशें मेल्ल्या संगती थंय गीत जमो जातात, गीत तशेंच आमचो आत्मीक जीव मेल्ल्या वेळार थंयसर देवाचें जजमेंट आसाच. केन्ना आमचें आत्मीक रितीन मरतात पळया थंयसर अस्कतकाय,
मागीर पातक वडण्यो सकड सांगता येतात. इवल जे कितें वायट आसा पळय तें आमचो आत्मो आमचें जिवीत आत्मीक रितीन मेल्ल्या वेळार तें येवन सांगता मेळटा. केन्ना आमचो आत्मो मेल्लो आसा तेन्ना आमचो वैरी येवन रावंड मारता. त्या देखून मुगाळ भोवन आनी बडिनो आज जेजूचें उतर म्हणटा की तुजो आत्मो सवकास मरोंक दिनाका. कशें आमचो आत्मो सवकास मरता? थ्रू एपथी, कॉम्प्रोमाइज, वर्ल्डलीनेस. वय पातक नॉर्मल मनचिंचें. केन्ना आमचो आत्मो मेल्लो आसा थंयसर जडती आसाच. त्या देखून मुगाळ पळोवन आनी बडिनो आयचो वांजेल आमकां बेस्टावंक न्हय, बदलाक आमकां इल्लें हालोवंक, आमकां शेक करूंक. जेजू आज कॅलेंडरा तेवशी बोट दाखयते ना, बदलाक तो आमच्या काळजा तेवशी बोट दाखयते आसा. आत्मीक रितीन न्हिदनाका. तुज्या भोंवतणी आसच्या संस्कृती फाटल्यान तूं वचनाका. संवसाराक लोबदल्लो जायनाका. लोताच्या बायले भशेन फाटींगोवन पळयनाका. बदलाक रेडी जा. देवाक सरेंडर जा. जाग जा. पवित्र जिणे जिये. सुटकेचें जिवीत जिये. जेजू येताना म्हाका जागो आसो पळोवंक सोदतलो. भोवन आनी बडिनो आयची किर्तन देवाची महिमा वर्णिता, देवाची अद्भुत कार्यां वर्णिता. हाच्या पयल्या वाचपाक तुमी गेल्यात जाल्यार थंयसर देव म्हणटा वा जाणवायेचो बरयणार म्हणटा, तुमी जर सृश्टी पारकितात जाल्यार सृश्टी रचलेल्या देवाक कित्याक तुमी पारकिनात? तुमकां गिफ्ट मात्र लायक जाल्यार गिफ्ट दिल्लो मनीस कित्याक लायक ना? देवान तुमचेर इतली बेसांव ओतल्यात जाल्यार तुमी खाली बेसांव मात्र चिटकोन रावल्यार पुरो गी, देवाक चिटकोन रावोचें न्हय. वय देवाची बेसांवां सृश्टेंतय कसली सकड आसात म्हणून हांगासर आमकां आयकूंक मेळटा. तर हें किर्तन भक्तीपणान आमी मागया. श्लोक. अंतरळ देवाची महिमा वर्णिता. अंतराळ देवाची महिमा वर्णिता. अंतरळ देवाची महिमा वर्णिता. मळब ताच्या हातांचो वावर परगडता. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही संगत सांगत आसा. एक रात दुसऱ्या रातीक ही खबर कळयत आसा. अंतराळ देवाची महिमा वर्णिता. शब्द ना उतरना. तांच्या ताळ्याचो आवाज आयकोनूच येना. तरी तांचो ताळो पृथ्वेचेर शेकान शेक आसता. तांचो संदेश संवसाराच्या पोंतान पोंताक पावता. अंतराळ देवाची महिमा वर्णिता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. पळोवन आनी बडिनो देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सरपदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी बडिनो क्रिसमस लागीं आयलें आनी क्रिसमसाच्या संदर्भार आमी थोडे पंद्याट कॉम्पिटिशन मांडून हाडलेलें आसा. कॅरल सिंगींग कॉम्पिटिशन, ताचे उपरांत स्टार कॉम्पिटिशन, कार्ड कॉम्पिटिशन अशें. आतां ह्या कॉम्पिटिशनाक आमकां थोड्या स्पॉन्सराची गरज आसा. जर तुमच्या नांवार वा तुमच्या फॅक्टरीच्या नांवार वा बिझनेसाच्या नांवार वा कुटुंबान देवादीन जाल्ल्याच्या संद्या नांवार हें कॉम्पिटिशन मांडून हाडूंक साध्य आसा. म्हळ्यार तें तुमच्याच नांवार आमी कॉम्पिटिशन चलयतले हांव. तुमचें नांव हर एका पोस्टर आमी घालतले हांव. जर तुमकां ह्या कॉम्पिटिशनांत पेज न्हय, ह्या कॉम्पिटिशनाक स्पॉन्सर रावंक जाय, प्रत्येक जावन प्रायजां स्पॉन्सर रावंक जाय, तुमी म्हाका वॉट्सअप करचें 9481263229 9481263229. तुमचें नांव हर एक आमच्या पोस्टरार, हर एक आमच्या व्हिडिओर आनी
खंयसर आमी त्या स्पर्धे विशयी प्रचार दिता थंयसर तुमचें नांव आमी प्रगट करतले त्या देखून कंडी जावन क्रिसमसच्या वेळार आमी काणीक अदल बदल करतना संतोष वांटतना कंडी जावन ह्या एका आमच्या कॉम्पिटिशना मुखांतरे आमी तो संतोष वांटोवंक साध्य आसा तांची तालंतां उर्जीत करूंक एक अवकाश जाता तुमी म्हाका व्हॉट्सअप करचें आनी आतां जे कोण जल्मदिवस अटेंड करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा प्रत्येक जावन सिस्टर मारी तेरेज कर्मिलेत एन्साडायस बॅरिन टाउन हॅन्सन लसरादो अंजलोर मंगळूर टाउन रोहन डिसिल्वा बेंगळूर टाउन पेलिशा तवारेस मीरा रोड मंगळूर टाउन ओर्सुला डिसोजा तिवी गोंया टाउन कॅल्विन रोड्रिगस बेंदूर मंगळूर टाउन एनोक डिसोजा कुलशेखर टाउन लीना डिसोजा साकिनाका मुंबई टाउन प्लासिद डिसोजा पांगळा उडुपी टाउन रुफिना विन्नी कार्लो काटेपळ्ळा टाउन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता सांगताच लॉरेन्स आनी डीना पिरेरा अशोकनगर बेंगळूर टाउन काजरसो दीस संभ्रमतात शबासकी तुमकां तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमचें मागणें आनी देवादीन लेत्ती डिसोजा विरार मुंबई टाउन जेस्सी डिमेल्लो मुंबई टाउन देवदीन जाल्ल्या हांकां सर्वेस्पर देव सासणीक विशय फावो करूं म्हणून आमचें मागणें तुमकां समेस्तांक एक अपुरबायसो दीस मागता फाल्यां परत मेळया मोग आसूं.